सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. सव्या महिन्यांत देवान गब्रिएल दुताक गलिलियाच्या नजरेत नावांच्या एका शहरांतले एक औकारी सरशी पाठयलो. हिका दाविदाच्या घराण्याचे जुजे नावांच्या एका दादल्या लागीं करार जाल्लें. ते औकारीचे नाव मोरी. देवदूत भितर सन तिचे लागीं म्हणालो, नामान देवाचे कृपेन भरलेले सर्वेस्पर तुजे संगाता आसा. ही उतरां आयकून मोरी सगळीच शर्मेली आनी हो नामान कसलो जावयेत म्हणून आपणा तितल्याक चिंतूंक पडली. तवळ देवदूतान तिका म्हळें, भिये नाका मोरये, देवान तुजेर आपली दया दाखयल्या. पळय, तूं गर्भेस्त जावन एका पुताक प्रसूत जातली आनी तुवें जेजू म्हणून नांव दिवंक जाय. तो वर्तो जातलो आनी परमोन्नत असो पूत म्हूण ताका आपयतले. ताच्या पुर्वज बापा दाविदाचें राज्य आसन सर्वेस्पर देव ताका दितलो आनी जाकोबाच्या संततीचेर सदां काळ तो राजवट चलयतलो आनी ताच्या राजवटकेक अंत्य आसचो ना. पूण मोरी देवदूता लागीं म्हणाली, हें घडचें कशें? हांव आजुनी औकार. देवदूतान तिका जाप दिली, पवित्रत्मो तुजेर येतलो आनी परमोन्नताची सकत तुजेर सावळी घालतली. देखून तुजे तावन जल्मोवच्या भुरग्याक भाग्यवंत देवाचो पूत म्हणटले. आनी पळय, तुजी संबंदीण एलिझाबेथ आपले म्हातारे प्रायेर एका पुताक गर्भेस्त जाल्या आनी वांजडी म्हणून लेखिल्ले तिका हो 6वो म्हयनो. कित्याक देवाक असाध्य जावचें कसलेंच ना. तेदवा मोरयेन म्हळें, पळय, हांव सर्वेस्पराची साकर्ण. तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें थंय जावं. देवाचें उतर हे. मोरये विशांत नियाळ करता आसतना आमचो आदलो पाप साहेब सांजू हांव पावल दुसरो अशें म्हणटा. मोरी जावन आसा आमकां एक देख देवाचें उतर आयकोंक आनी ते परी जियोंक. विधेयपणान तिणें तें देवाचें उतर आयकलें. संतोशान आनी मोगान तें तिणें स्विकार केलें. जागृतेन आनी ध्यान भरीत जावन तिणें तिच्या काळजांत तें जागोवन दवरलें आनी आपले जिणयेंत संपूर्ण रितीन तें उतर ती जियेली. देखून इगर्ज मातेक ती एक आदर्श, कशें आमी देवाचें उतर आयका जाय आनी तें आमच्या जिणयेंत जिये जाय. भुईमोगाच्या भावानो आनी भयणीनो, आज आमी मोरये परी देवाचें उतर जियेवया म्हणल्या संदेशाचेर थोडो वेळ नियाळ करया. अनिश्चित संवसारांत आमी जियेता. वाऱ्या वेगान प्रगती जोडचो आधुनीक संवसारांत आमी कितें सांगल्यारी, कितें उलयल्यारी, कितें केल्यारी तें अनिश्चितच जावन आसा. आमच्या भोंवतणी आमी एक नदर घालया. आतांचो काळ अनिश्चित जावन आसा. नोव्हेंबर म्हयनो अखेर जावन आयलो तरी आमी जर तर सांज जाताना उदेवनेमचें तें मोड पळयता आसतना, ताच्या फाटल्यान जगलाणें घडघडो पळयता आसतना धैर्यान पावस इलो काळ मुक्दलो म्हणून सांगूंक आमकां जायना.
काळ अनिश्चित जावन आसा. आमकां मात्र न्ही, प्राकृतीक रूख झाडांक सहित आमी पळयता जाल्यार थंयसर फुलां जावच्या वेळार या पालवच्या वेळार रूख झाडांनी फुलां जातात. फुलां जावच्या वेळार फळां येवचो वेळ जाता आनी फळां जावच्या वेळार थंयसर सुकोवन वेतात. तांकांय आतांचो काळ एक अनिश्चित जावन आसा. वैमोगाच्यानो आमची राजकीय परिस्थिती अनिश्चित जावन आसा. आजकालच्या पेपरांनी आमी वाचता जाल्यार सदांय सकाळी उठोन सरकार पडला गी सरकार आसा गी म्हणून आमी पळय जाय पडटा. अधिकार हस्तांतर म्हणल्यार निबान कितें जायत म्हणल्यार आतुराय आमकां लागता. आमची कुटुंबां आतां जावची काजारांय अनिश्चित. वेगान आतुरायेन गद्दळायेन जावची आमची काजारां तितल्याच वेगान थंयसर नासमाधानाचो दुवर उठयतात. आमचें जिवनच अनिश्चित. सकाळी भायर सर वेता जाल्यार आमी आसा तशी फाटीं येता म्हणलो भरवसो आमकां ना. आमची भलायकी अनिश्चित. नव्यो नव्यो पिडा उपजोवंक सुरू जाल्यात. आमी केदाळे पळयता सबार वर्सां तावन कॅन्सर पिडेंत वळवळचो व्यक्ती भोवशा कॅन्सर पिडेंतच मरता कोण ना म्हणून चिंता आसतना अचानक ताप येवन तो मरण पावता. पिडाय आमच्या थंय अनिश्चित जावन आसा. वैमोगाचे न्हू, इतल्या सकड अनिश्चिता मदें आमकां आज हांगासर सांगाता मेळोवंक एक कारण आसा आनी तें जावन आसा देवाचें उतर. आनी तें देवाचें उतर जावन आसा एक मात्र, तें निश्चित. मातेवाचो वांजेल 24 अध्याय 35 वळ म्हणटा, सतस हांव तुमकां सांगता, आकाश आनी भुमी सरतेली पूण म्हजी उतरां सरची नात. इसाया प्रवादी मुंदारून म्हणटा, सर्वेस्पराचो स्वास तांचेर पडटना तण सुकतेलें, फूल बावतेलें, पूण देवाचें उतर सदांकाल बाळतेलें. किर्तनकार गायता, सर्वेस्परा तुजें उतर सस्नाक बाळटा, सर्गा भाशेन तें आजून तीर आसा. आनी आमकां केदाळय मोती घेवची देवाच्या उतरा विशयांतली ती एक वपार जावन आसा. आनी जो कोण म्हजी ही उतरां आयकता आनी त्या प्रकार जियोंक आशेता तो जावन आसा व्यक्ती कडपार भद्र बुन्यादीचेर बांदलेल्या त्या घरा परी. पावस वतोंदी, आवड सोडोंदी, वारें वादळ थंयसर उठोंदी, त्या घराचेर तें मारोंदी, तरी तें घर सुभद्र उरतलें. कित्याक त्या घराची बुन्याद आसा भद्र पत्राचेर. आनी ही 7 जाणां जाल्ली आमची मोरी माई, आमची रुजार माई हें देवाचें उतर आयकोन आसा तशें जियोंक ती प्रयत्न करतली. आबळे तुजी चरण दासी, तुज्या उतरा प्रमाणे म्हजें थंय जावं. हें जावन आसलें तिचें विधेयपणाचें आनी समर्पणाचें उतर. गलिलियाच्या त्या फाल्याण्या हळ्ळेंत असलेल्या त्या एका साद्या स्त्रियेक देवाचें उतर मनशा रुपी मांस आनी रगत जावन तुज्या गर्भांत उदयोवन येतलें म्हणटना कितें तिका समजलें, कितलें तिका समजलें, कालें तिका समजलें तें हांव नेणा. पूण तिच्या त्या नेणारपणांत देवाच्या उतराक कल्तीमान गलिजाई तें मात्र तिका परिपूर्ण कळीत आसलें. सांत आगोस्तीन म्हणटा, मोरयेन मनीस जाल्ल्या त्या देवाच्या उतराक पयलें भावार्थान आपल्या काळजांत जल्म दिलो आनी उपरांत पवित्र आत्म्याच्या सक्तेंत जेजूक तिच्या गर्भांत तिणें जागो दिलो. ती पातयेली आनी त्या पातयेण्याच्या बळान देवाचें उतर ती जियोंक शकली. ती आज केवल जेजूची आवय मात्र जावन उरोंक ना, बगार ती जावन आसा पयली शीस देवाचें उतर आयकल्ली आनी देवाचें उतर प्रगट केल्ली. आनी तें उतर
आपणाच्या जिणयेंत जियेल्ली. आज तेच मोरयेक आमचे मायेक देवाचे मोरये बराबर आमी देवाचें उतर आयकून त्या परी जियोंक आमकां आपोवणें आसा. मोगाचें न्हू, आमी तें कशें करयेत? हें देवाचें उतर आमच्या जिणयेंत मोरये परी आमी जिये जाय जाल्यार 4 सुलाभची मेटां ताणें आमकां दाखयल्यांत. पयलें जावन आसा, पयलें मेट तिचे बरी मौनपणांत आमी देवाचें उतर आयकुया. ती मागण्याच्या मौनपणांत आसता आसतना देव दुता मुखांतर तिच्या लागीं उलयलो आनी तो म्हणटा, नामान देवाचे कृपेन बरलेले सर्वेस्पर तुजे सांगाता आसा, देवान तुका दया दाखयल्या. आनी त्याच मौनपणांत देव आमच्या लागीं उलयता. पूण आमकां ताचो ताळो आयकना, कारण आवाजाच्या संवसारांत आमी आसावो. केन्ना आमी तें मौन सांबाळटावो तोवळ तो ताळो आमकां आयकूंक साध्य जातलें. किर्तनगार म्हणटा, शांत रावा आनी हांव तुमचो देव म्हणून तुमी वळखून घेया. जाकोब आयच्या पयल्या वाचपांत आमी आयकलें, हर एका मनशान जावंक जाय आयकूंक सुटसुडीत, पूण उलोवंक सवकास आनी रागार जावंक सवकास. आयकलां आमी सामारिया गरनेचे ती ओपार. थंयसर जेजू त्या हळ्ळेक गेल्ल्या वेळार ती जाकोबाच्या बांय लागीं उदक व्हरूंक म्हणून थंयसर आयिल्ली. सगळी कितें काणी म्हाका सांगूंक हांगासर वेळ ना, तरी आमकां कळीत आसा. पयलें ती एक पातकी स्त्री जाल्ले वरवीं जेजू तिचे लागीं उलयता आसतना तिकाच तिची पातकां दांपून दवरच्या खातीर वयल्या वयर जेजूक सवालां करता. ती थंयसर उलयता, आवाज करता, घालटो थंयसर जाता. देवाक ती वळखून घेना. आनी वेळ वेता आसतना जेजू संगीती आसल्या वेळार केदाळा मौनपणाक ती वळख जाता, तोवळ जेजूची वळख तिका जाता. ती धांवून वेता आनी त्या हळ्ळेच्या लोकां लागीं म्हणटा, त्या सडवणदाराक हांवें सोदून काडलो आनी येया आनी ताका पळया. रायांच्या पुस्तकांत एलिया प्रवादीच्या त्या एका घटनेंत आमी पळयलां, एलिया प्रवादी म्हाका जिवेशी मार सुमया, कित्याक ह्या लोकां सांगता म्हाका जियोंक जायना म्हणून त्या होरेब दोंगरार धांवून थंयसर तो लिपोवन बशिल्ल्या वेळार देव ताका भायर आपयता. आनी त्या वेळार थंयसर बलिश्ट जड वारें थंयसर वळटा आनी एलिया प्रवादी भायर धांवून येता. पौशा हांगासर आयला देव, म्हजे लागीं उलयतलो म्हणून तो चिंता. थंयसर देव ताका पळोवंक मेळना. आनी ताच्या उपरांत थंयसर भुंय कांपणी जाता आनी एलिया प्रवादी चिंता, भौशा भुंय कांपणेंत देव येता जावंक पुरो. आनी थंयसर देव ताका मेळना. आनी ताच्या उपरांत थंयसर उजो थंयसर पळोवंक मेळटा आनी त्या उज्यांतय देव ताका पळोवंक मेळना. आनी उपरांत तोवळ थंयसर हळू ल्हान वळचें वारें थंयसर दिसून येता आनी तांतूं देवाचो ताळो ताका दिसून येता. वैमोगाचें न्हू, त्या मौनपणाच्या मागण्याच्या मौनपणांत देवाचें उतर मोरये परी आमकां आयकूंक साध्य जातलें. आनी दुसरें मेट जावन आसा, तें आयकल्लें उतर आमी काळजांत जागोवन दवरया. लुकाचो अध्याय लुकाची वांजेल 2 अध्याय 19 वळू. एक पावटी तें उतर आयकल्लेंच मोरी तें उतर तिच्या काळजांत जागोवन दवरूंक शकता. केदाळा देवाचें उतर आमी आयकता, आमचें न्हीद तें पाड करता. आमकां थंयसर न्हिदोंक तें सोडिना. ताच्या विशयान नियाळ करूंक आमकां आपयता. इनास असो लोयल असो सांत इनास वांजेलांतलीं तीं उतरां आयकतस, सगळो संवसार तुवें जोडलो, तुजो आत्मो होगडायशी जाल्यार कितें फायदो? ताची जिणी परिवर्तन जावंक शकलो. आसिसीचो सांत फ्रांसीस थंयसर दमियांच्या कुर्सा मुखार गेल्ल्या वेळार कोणाची साकरी करची बरी, धनियाची गी या साकराची? फ्रांसीस म्हणटा, धनियाची साकरी करची बरी. तोवळ तो कुरीस ताका उलो दिता, तर साकरा फाटल्यान कित्याक धांवताय? ताची जिणी सगळी थंयसर बदलोवंक शकता.
आनी तिसऱ्यान मोगाचे न्हू त्या उतरा प्रकार जियोवचें. कितें आमी आयकलां, कितें आमी नियाळ केलां, त्या उतरा प्रकार जियेल्या जाल्यार मोरये परी उतरां परी जियोवंक आमकां साध्य जातलें. मोरयेन देवातावन कितें आयकलें गी त्या प्रकार जियोवंक तिणें प्रयत्न केलें. उतरा प्रकार जियोवचें म्हळ्यार तें सुलाभयेचें न्हय. कुरीस व्हांवोवंक आसतलें, जेजूचो फाटलाव करूंक आसतलें, आनी तो वळू ताका कुशेन आमी खांद मारता जाल्यार त्या उतरा परी जियोवंक आमकां साध्य जातलें. आनी अकरेचें जावन जर तर आमी उतर आयकलां, जर तर ताचो नियाळ केला, त्या प्रकार आमी जियेल्या जाल्यार तो सर्गींचो मुकूट आमकां फावो जातलो. मोरये बरी मोरी देवाचें उतर आयकून त्या प्रकार जियेली देखून ती देवाची माय जावंक शकली. ती एक जिवें ताबेरनाकल जाली. ती जावंक पावली नव्या साल्ल्याची आर्क पेट. आनी ती जावंक पावली जुवांच्या उगडापणांत आमी आयकोवच्या परी सुर्याक न्हेसलेली, पांयांतळा संद्र आनी तिच्या मस्तकार 12 नखेत्रांचो मुकूट घेवन ती विण्णून आसलेली सर्गींची राणी. तर मोगाचे न्हू आज मोरये परी देवाचें उतर आमी आयकता आसतना, आमी घरा वेता आसतना म्हज्या आनी देवाच्या उतरा मदें कसलो संबंद आसा, आमी कशें उतर जियेता तें आमी व्हरून पळोवया. भोवशा आमी 3 तरांचे व्यक्ती जावन आसा. पयलें आमी एका सोबीत सुंदर आशिल्ल्या त्या ओडतांत येवच्या पिसोळ्या बरीं. ती पिसोळीं पळया मोगाचे न्हू धांवोन धांवोन उडोवन ती येतात, थंय हांगा धांवतात, वयर सकला उपतात, त्या फुलाचेर आनी ह्या फुलाचेर बसतात, कांयिल्ले आशिल्ले मोव ती साकतात आनी आयिल्ल्या वाटेन ती फाटी वेतात. आमी जायत्या फावटी अशेंच इगर्जेक अप्रूप आमी येता, देवाचें उतर आमी आयकता, संतोशान आमी कुशी पावता, आयिल्ली वाट फाटी समकता. वांजेलांत आमी पळयलां थंयसर जायतो लोक जेजूच्या फाटल्यान हारी हारीन येतलो. जेजून तांकां आचार्यां केलीं, अजापां केलीं, ते पळोवन संतोश पावलो. थंयसर पोट्टभर ताणें जेवंक दिलें, घट्ट जेवलो आनी तो फाटीं गेलो. आनी दुसऱ्या तराचे व्यक्ती जावन आसात आमी बॉटॅनिस्टां बरीं, वनस्पतीच्या विज्ञानी बरीं. व्हडले मायक्रोस्कोप काडून आमी येता, फुलांची परिक्षा आमी करता, कांयिल्ले थोडे समजता, स्तेंत सत म्हणपाक येता आनी आमच्या बुकान बरोवन काण घेता आनी तो बूक दांपून आमी फाटी वेता. पयलेंच्या की इल्लेशें बरेंपण आमी जाता. पूण मोगाचे न्हू असले व्यक्ती सक्कडी कळीत आसा म्हणून तांची कितें जाणवाय आसा ताचेरच तांचो हंकार दाखयतात आनी त्याच हंकारान ते जियेतात. देवाचें उतर 2 दारींच्या तालवारी परी देखून तेंय फळ दिवंक शकता. 30 वांट्यांनी न्हय जाल्यार 60 वांट्यांनी म्हणी ते फळ दिता. आनी अकरेक थोडे व्यक्ती आमी जावन आसा मोवा मुसां बरीं. आमी त्या फुलां सरशी येता, हर एका फुलाक आमी आपडटा, थंयसर आसलें तें मकरंद आमी खाण घेता, गोड आसा तें समजता, फाटी वचून आमच्या पोळयेंनी तें आमी तें थंयसर कितें थंयसर आमी दवरता आनी उपरांत तें मोव जावन बदलोवन आमी तें साकूंक शकता. आनी आमी त्या उतराचें नियाळ करून त्या प्रकार जियेता देखून 100 वांट्यांनी आमी फळ दिता. तर मोगाचे न्हू आमी देवाचें उतर मोरये परी आयकुया आनी ताचो नियाळ करून त्या प्रकार जियोवंक प्रयत्न करया.